बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 103 वाक्य 1 ते 2. Psalm 103 verses 1 and 2. आत्म्या मुजा सर्वेस्पराक हरसी, जिवा मुजा ताचे पवित्र नाव नावाड. आत्म्या मुजा सर्वेस्पराक हरसी आणि ताचे सर्व उपकार केदींच विसरा नाका. सर्वेस्पराक हरसूंक ताची स्तुती गावंक आमी हांगासर आसाव. ताणें आमच्या जिवितांत केल्ले उपकार नियाळून आनी जाल्ल्या बरेपणाक दिनवास पाठोवंक आमी ह्या आराधनांत वांटेली जाताव. तर व्हडा मोगान आमी आमच्या जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संकोये 20 पेज 30. मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. पडता तुझे चरणी, मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या. Sakarat mono, Shisa Kadesh Dila.
संघात तुवें आमकां फोव केलाय. दैवीक आशीर्वाद आमचेर वचून तुजो संघात तुजी कृपा आमचेर तुवें पाठयल्याय. ह्या दिसाच्या सर्व आशीर्वादांनी बरोवन आमची जिणी जियोंक आमी पेसाडटना सर्व रितींनी तुजो संघात आमकां दी. वरदान सोबेर बरेपणी करचोंक तुजी कृपा जोडून तुज्या आशीर्वादां जोडूंक आमकां कृपा दी. हालेलुया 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 हालेलुया. बापाचेर पातयेवन ताका विधेय जावन आपले संवसारी मिसांव केलेल्या मोगाळा जेजू तुका जावर गाणे होगळाप. व्हडा उमेदीन आनी दिनवाशी काळजान बरोवन तुजे समकार हांव आयला. तुजे संगत वेळ करसून हो दीस प्रारंभ करचे भाग तुवें म्हाका फावो केलाय. दैवीक आशीर्वादांनी म्हजी जीण तुवें भरल्याय. तुजो दैवीक संदेश नियाळून तुज्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली जीण जियेत आसतना तुजो संगात जोडुल्ली. तुज्या आशीर्वादान म्हजी जिणी बरी जाल्ली आनी हांवें तुजो सांगात अनुभव केल्ल्यो घडयो नियाळटा सोमया. विशेष करून तुज्या मोगान म्हाका रावन धरन हर एक रितीन तुजो सांगात दिल्लो अनुभव आयच्या दिसा तूं दिताय. विशेष सांगात भद्राती आनी आशीर्वादां आमच्या जिविताचेर तूं पाठयताय. आमची जिणीत वर्ती करूंक हर एक रितीन जें कितें तुजे मरिफांत आमच्या जिवितांत पाठोवंक जाता तें सगळें तूं आमकां फावो करताय. हर एक रितीन तुज्या आशीर्वादांनी आमची जिणी बरी करूंक तूं सदांच तयार आसाय. वैसोमिया ह्या वक्त्या भागी वेळार आमी तुका अर्घां दिता. आमचें जिवीत तुवें दिलेल्या खातीर, जिवीत सांबाळलेल्या खातीर, जिवितांत वर्ती दादूसकाय तुवें दिल्ल्या खातीर, जिवितांत तुजे संगाता वेळ करसून आमचो दीस प्रारंभ करचे भाग तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 5:14 वाक्य. 2 Corinthians chapter 5 verse 14. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यांत. वैसोमिया सांपावलान आपल्या जिवितांत अनुभव केल्लो तो तुजो मोग आनी तुज्या मोगान आरावन धरलेलो अनुभव कोरिंथाच्या त्या प्रजेक आपल्या दुसऱ्या पत्रांत तो पाठयता. वैसोमिया तुवें आमकांय आरावन धरल्याय. तुज्या मोगान तूं आमकां सदांच वेंगोन धरताय. तुजो सांगात सदां दीस आमकां दिताय. तुज्या आदारान आमची जिणी पवित्र करताय. तोच अनुभव सांपावलान आपल्या जिणये परिवर्तना उपरांत अनुभव केलो. सर्व रितींनी आपली जिणी तुजे खातीर ताणें समर्पिली. तुजो मोग वरतो आनी तुज्या मोगाक आपल्या जिवितांत कितेंच समान करूंक सरी करूंक हांव सकना म्हणलें चिंतप ताणें आटयलें आनी हर एक रितीन हांव जियेल्यारी मेल्यारी हांव सोमयाचोच म्हणल्या अनुभवान ताची जिणी ताणें परिवर्तन केली. वैसोमिया आज तुज्या मोगान आमकां रावन धरल्याय म्हणलें कोरिंथकारांक बरयलेल्या दुसऱ्या पत्रांतलें सांपावलाचें तें उतर नियाळटा आसतना विशेष रितीन विविध संदिग्ध परिस्थितींनी विविध आमच्या जिविताच्या योजनांनी तुवें आमकां रावन धरलेलें तुजो सांगात लाभलेल्यो घडयो हांव नियाळटा. मुखार सोनो कोरिंथकारांक बरयलेल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 5 वाक्य 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. वैसोमिया
सांपावलान तुझे थंय जियोन तुझ्या मोगाची रूच बघून नवी रसना जल्लो अनभोग ताका जालो. नवेपण आपणावन भावार्थाक विंगूंक तो पावलो. जिवीत संपूर्णतेच्या शिकाराक व्हरूंक तो तयार जालो. त्या खातीर तेंच जिवीत कोरिंतच्या प्रजेन आपल्या जिवितांत बगीत जय अनुभव करी जय जिये जय आनी सर्व रितींनी तुका आपली जिणी समर्पण दी जय म्हणली आशा ताणें त्या पत्रांत उसारली. मोगळ सुमी आज ती उतरां तें बरयलेलें पत्र आनी तांतलीं ती वाक्यां हांव नियाळतना विशेष रितीन तुजे थंय हांव एक नवी रचना. हर एक म्हजें पोरणें जिवीत जिविताची साल म्हजें उणेंपण अस्कत काय तें गेलां. हांव संपूर्ण रितीन तुजे थंय जियेल्ल्यांत नवो जाता. बरेंपण म्हज्या जिवितांत बळवंत जाता. हर एक रितीन तुज्या सांगातपणांत म्हजो भावार्थ थीर जाता. तुजें बेसांव म्हज्या जिवितांत हाती घेवच्या हर एका योजनांत बोळ आनी सकत दिता म्हणलें तूं म्हाका स्पश्ट करताय. मोगळ सुमिया ही नवी रचना जावचें नवेंपण आदारचें बरेंपण म्हज्या जिवितांत रुता करचें आनी एक भावार्थान तीर आसलेलो व्यक्ती जावन ह्या समाजांत जियोवचें प्रयत्न करता आसतना हर एक रितीन म्हजे बोवारी तुजो मोग आसा तो म्हाका रावन धरता. तो म्हाका तुज्या मोगांत हर एक रितीन म्हज्या जिवितांतले कश्ट संकश्ट हर एक रितींच्यो अडचणी फुड करून म्हजे जिणी भावार्थान मुखार सोमकोवंक अवकाश दिता म्हणलें स्पश्ट करता. आज मोगळ सुमिया तुज्या मोगाचो हांव उगडास काडटना म्हज्या जिणेंत जाल्लें बरेंपण नियाळटना तुज्या मोगान संतोशाचें दादोसकायेचें जिवीत तुवें दिलेलें हांव उडासाक हाडटां सोमिया. देवा बापान म्हज्या जिवितांत केल्लें वर्तें काम हांव नियाळटां. तें वर्तें काम सांपावलान आपल्या जिणेंत नियाळलें. तें वर्तें काम कोरिंतच्या प्रजेंत तांच्या जिवितांत जाल्लें नियाळूंक ताणें उलो दिलो. उडासाक हाडूंक ताणें उलो दिलो. तुका दिनवास पाठोवंक ताणें उलो दिलो. आज तेंच वर्तें काम म्हज्या जिवितांत येदोळ म्हणसर जाल्लें हांव नियाळटां सोमिया. तुवें केल्लें सगळें बरेंपण नियाळून तुज्या कुशे प्रकार म्हजी जिणी जियोवंक हांव आशेतां. मुखार सून कोरिंतकारांक बरयलेल्या त्याच पत्रांत 5व्या अध्यायांत सांपावलो हर एक रितीन क्रिस्ताच्या मोगांतय आमकां ताणें राजी केल्यांत म्हणलें उतर तो उसारता. हर एक रितीन तुजेत हांव बोगसण्याचो स्पिरीत आमच्या जिवितांत वळटा. आमच्या पातकांक बोगसणें लाभता. बरेंपण आमच्या जिवितांत आदारूंक भावार्थान तीर जावंक नितळ काळीस हर एक फावटी म्हजी जिणी तुका समर्पिल्ल्यांत म्हाका लाभता म्हणलें सांपावलो आज ताच्या जिवितांतलो अनुभव दिवन स्पश्ट करता सोमिया. वय सोमिया हे सगळीं भोगणां सांपावलाची नियाळोन म्हज्या जिणयेंत तुवें केल्लें बरेंपण नियाळटा आसतना हर एक रितीन म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन हांव जियोवंक आशेतां. हर एक रितीन तुज्या मोगाची वेंग म्हजी जिणी पवित्र करता. म्हज्या जिणयेंत भावार्थ तीर करूंक जागयता. म्हजें उणेंपण सांडूंक जागवणी म्हाका दिता. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत तुजें सांगतपणाचें जिवीत तुजी हाजरी आनी तुजी बेसांवां प्रामुख्यता घेतात म्हणलें सांपावलो म्हाका स्पश्ट करता. मोगळ्या सोमिया तुज्या सांगतपणान जियोवन तुजी कुशी पाळूंक हर एक म्हजें प्रयत्न करता आसतना तुजो मोग म्हज्या जिवितांत प्रगट जालोलो हांव नियाळटां. मातेवा 6 अध्याय 5 वाक्य 33 आनी 7. Matthew chapter 5 verses 33 to 37.
हांव तूं सोमया सपोत घालनासतना आमची जिणी तुजेर आधारीत जावन जियोंक तुवें दिल्लो संदेश आमी नियाळटा. आकाश भुमी वा खंयच्याय संगती वयर सपत घालनासतना सगळें तें देवाचें रचन आनी हर एक रितीन देवाची हाजरी त्या संगतींनी आसा म्हणलें तूं स्पश्ट करता आसतना म्हज्या जिवितांत संपूर्ण रितीच्या भावार्थान तुजो सांगात आपणावंक तूं उलो दिताय. खंयच्याच रितीचें कंडिशन म्हज्या जिवितांत घालनासतना सर्व रितींनी म्हज्या जिवितांत तुजे तावन उमाळण येवनसो तो मोग नियाळण ताका प्रतिरूप जावन म्हजे जिणी जियोंक तूं म्हाका उलो दिताय. वयसो मी आसा बार रितींनी तुवें केल्लें बरेंपण हांवें नियाळ्ळां. तुजो सांगात हांवें बगला जाल्यार म्हज्या जिवितांत आनीक चड बरेंपण जोडूंक म्हाका अशें केल्यार हांव तशें करतां. म्हज्या जिवितांत बरेंपण जाल्यार हांव सडीत वेळ मागण्यांत करशिता म्हजें उणेंपण सांडटा म्हणलें कंडिशन तुजे मुखार हांवें घालां. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत तुजी हाजरी तुजें बेसांव तुजो सांगात म्हाका बरेंपण जाता आसतना मात्र आसोन दी म्हणलें चिंताप हांवें आटयलां सोमया. सबार रितींनी तुवें म्हजें उणेंपण लेखीन आसतना अस्कत काय लेखीन आसतना म्हाका बरें केलां, म्हाका बक्षिलां, म्हजी जिणी आशिर्वादांनी भरल्याय जाल्यार तें सगळें बरेंपण जाता आसतना खंयच्याच रितीच्यो अडचणी अडखळी नातिल्ल्या वेळार हांव तुजे सरशीन येवंक चुकलां सोमया. हर एक रितीन म्हाका तुज्या बरेपणाक मात्र लबदाल्लो जावंक हांवें केलां सोमया. हर एका रितींनी म्हजें बरेपण जायसय म्हज्या जिवितांत हांवें वयरेसय म्हजी जिणी सर्व रितींनी संतोषान कुशालकायेन हांवें जियेसय म्हणली आशा उसारलेल्या वेळार हर एक रितीन म्हजे कश्ट हाळू करूंक तुजें बळ म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुडींत तुवें भरलां. म्हजें उणेंपण म्हज्या जिविताचेर प्रभाव घालिना जावच्याक तुज्या बोगसण्याचो स्पिरीट म्हज्या जिविताच्या हर एका संगतींनी तुवें म्हाका पाठयलाय जाल्यार म्हज्या जिवितांत तें बरेंपण नियाळूंक हांव चुकलां सोमया. आज तुज्या हातान धरून म्हजो हात हर एक रितीन म्हजी जिणी मुखार सुमकोंक तुजे कडेन हांव विनंती करतां. हर एक रितीन म्हाका तूं चलय सोबया. म्हज्या जिणेंत संपूर्ण रितीन तुजेर भरवोसो दवरन संपूर्ण रितींचो भावार्थ तुजेर आसा करून ही म्हजी जिणेची योग म्हाका कृपा दी. सांपावला बरी क्रिस्त थंय कोण एकलो जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना म्हणलो अनुभव म्हज्या जिवितांत आज आयच्या हर एका कामांनी तूं रच सोमया. तुजे थंय नवी रचना जावन नवेंपण आदारन बरेपणाचो व्यक्ती जावन जियोंक हांव आशेतां. तुजी कृपा म्हाका पाठय, तुजो सांगात म्हाका दी, तुज्या बेसांवांनी म्हाका बर. हर एक रितीन म्हज्या गरजांक मात्र तुका वापरन हेरा वेळार तुका सांडूंक म्हज्या जिवितांत केदींच निर्मू नाका. हर एक रितीन तुजेर संपूर्ण रितीच्या भरवशान जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. तुजे विणे म्हजें जिवीत व्यर्थ हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत जाल्लें बरेपण तुजें आशिर्वाद आनी उदार मोन म्हणलें समजून घेवन ही म्हजी संवसारी जिणी मुखारसून व्हरूंक म्हाका कृपा दी. मोगळा सोमया म्हजी जिणी हांव तुका समर्पितां. म्हजी जिणी हे चाल हांव तुका समर्पितां. म्हजी आयच्या दिसाची सर्व कामां सर्व योजना
हांव तुका समर्पिता. म्हज्या चिंतपान, म्हज्या करणेन, हर एक म्हज्या निर्धारांत तुजी खुशी पाळोवंक म्हाका करपा दी. तुजो सांगा त्या संगतींनी आपणावंक म्हाका करपा दी. तुज्या बेसांवांनी मुखार सून व्हरून म्हजी जिणी पवित्र करूंक, भावार्थाची करूंक, तुजे थंय बरवसलेली जावन जियोंक, तुज्या मोगान आरावन धरलेली जावन जियोंक म्हाका तूं करपा दी. मोगाड भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया. हर एक रितीन आमचो सोमी आमकां ताच्या मोगान आरावन धरता. ताचे थंय नवी रचना जावंक उलो दिता. आमचें उणेंपण अस्कत काय तो पयस करता. सर्व रितींनी बोगसाण्याचो स्पिरीट आमचे थंय रचता. हर एक रितीन खंयचेंच कंडिशन नासतना ताचो मोग, ताचो सांगात आमच्या जिवितांत तो पाठयता. तर त्या उदार मनाक लबदोन आमची जिणी ताका समर्पण दिवया. हर एक रितीन आमची जिणी बरी जावंक आशेवचो जेजू आमकां आशिर्वादीत करता. आमची जिणी बेसांवांनी भरता. तर गावया आमी गीत तुज्या हातांत धरून म्हजो हात. गीत संको E66 पेज 146. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या सलय म्हजी जिणेवा. चलता चलता तुजो जातलो, जिवितातडी शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या सलय म्हजी जिणेवा. चलता चलता तुजो जातलो, जिवितातडी शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गुण जाल्या. तुझ्या हातान सोम्या सागर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गुण जाला. तुझ्या हातान सोम्या लोकां भुगतां भरल्या. तुझ्या हातान सोम्या लोकां भुगतां भरल्या. त्या हातान आराम धर म्हाका. त्या हातांनी आराम धर म्हाका. त्या हातांनी आराम धर म्हाका. त्या हातांनी आराम धर म्हाका. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या सलय म्हजी जिणेवा. चलता चलता तुजो जातलो, जिवितातडीक शाबीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा. तुझ्या हातान जेजू रडची दुकां पुसल्या. तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा. तुझ्या हातान जेजू रडची दुकां पुसल्या. तुझ्या हातान जेजू कडकारां कापडला. तुझ्या हातान जेजू पातक्यां केरकान सेवला. त्या हातांनी आराम धर म्हाका. त्या हातांनी आराम धर म्हाका.
हातांदरून मुजो हात सोम्यासलई मुजी जिनिएवा चलता चलता तुझो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो तुझ्या हातांदरून मुजो हात सोम्यासलई मुजी जिनिएवा चलता चलता तुझो जातलो जिवितातडी शाबीत पावतलो तुझ्या हातांदरून मुजो हात आमच्यो गरजो आनी ते सावा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगां दिता शायला मारता थँक्स गिवींग मास. 80th बर्थडे एनिवर्सरी डेनिस डिसिल्वा. तशेंच जिवितांत जोडलेल्या सबार आशिर्वादां पासो देवा करगां दिता. सांत आंतोनीच्या मनाक देवा करगां दिता ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा. हरी एक बेसांवा पासो देवा करगां दिता जानेट सिक्वेरा. देवा करगां दिता स्टीवन रिवन डिसोजा मडंत्यार. देवा करगां दिता लिल्ली डिसोजा तालापाडी. देवा करगां दिता विनोद सुनीता डिसोजा मडंत्यार. पवित्रत्म्याच्या मनाक देवा करगां दिता रुही लोब. आपल्या जिवितांत जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां पासोन पवित्रत्म्याच्या मनाक जेजू मोरयेच्या मनाक देवा करगां दिता अश्विनी लोबो बॅरिन. हरी एक रितीचे संरक्षण आपल्या जिवितांत लाभलेल्या पासो देवा करगां दिता फ्रँक फर्नांडीस. हरी एक रितीन आपल्या जिवितांत आशिर्वादां लाभलेल्या पासोत आनी आपल्या सिस्टर इन लॉचो रिपोर्ट नेगेटिव्ह बायोप्सी रिपोर्ट नेगेटिव्ह आयिल्ल्या पासो देवा करगां दिता अनिता डायना. पहिल्या कुमगाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवा करगां दिता हिरेन फर्नांडीस. तशेंच हेर सबार आशिर्वाद आमच्या जिवितांत जोडलेल्या पासो देवाक आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगळाप तुका सुमया जेजू. अर्गां होगळाप तुका सुमया जेजू. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हूण आपणाच्यो हर एक गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. भुरग्याचें देणें लाभचे पासो देवाचो आदार मागता एलिठा आनी एलेन मुंबयतावन. हर एक आपल्या जिवितांतले समस्ये परिहार जावच्या खातीर देवाचो आदार मागता आशा. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रम म्हूण ससनीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासोत मागता एल्स्टन डायस. फॉर द सोल ऑफ प्रकाश काब्राल, all family souls by Alice managers and family Vamanchur. Ephraim रोझारियोच्या आत्म्या पासो ताच्या जल्मा दिसाच्या उडासा बाबतीन ससनाचो विशय मागतात. Departed soul of all family members by Juliet Alvarez Kadri Kambada. Soul of Luis and Severin Mendonça. Soul of Nifa D'Souza. Soul of all departed family members by Alphonse Rodriguez Mumbai. Soul of Cyril D'Souza Ellur. Soul of all departed family members by John Violet Bradley Fernandez Basrur. Souls in Purgatory by Sylvia D'Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशय आमी मागता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत देवान केल्लें बरेंपण आमी नियाळ्ळां. क्रिस्तान ताच्या मोगान आमकां रावन दवरलां. तर दिंबी मोडया आनी सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद जोडूंक आमकांच आमी आयतीं करया. म्हजें नांव अंजली. हांव बजल प्रिगजेची. Praise the म्हाका Lord. मस्त
25 वर्सांत हांव पांयाच्यो गांठये दुख आसल्लो. 3 वर्सांत हांव बेतकान घेवन चलतली. तरी थंय हांगा मागणा वयतली, वखदां करतली, कांय प्रयोजन जालें ना. मागीर खंय खंय वखदां केली तरी पूण कांय फायदो ना. मागीर एक्सिडंट जालें. ताच्या उपरांत मस्त 2 वर्सां न्हिदले कडेच आसली हांव. म्हजी सेवा म्हज्या भयणी धाकट्या भयणीन केली. म्हाका आतां कांय वखदां ना. कितेंय जाल्यार कांय दुखल्यार खंय दुखता तें कुरीस काडन तशें हांव वखदां ना. अर्गां बापा, स्तुती बापा, अर्गां जेसू, होगला जेसू, जय जय जेसू. अर्गां बापा, होगला बापा. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Praise you, Jesus. Jesus. हांव हांगा मुल्की रिट्रीटाक येवनचार नातलो. म्हाका 24 आवर्साच्या एडोरेशनाक येवंक मोन आसलें. तशें पाद्र्यापाक सांगलें हांव येता म्हणून सकाळीं फिक्स केलें. मागीर चिंतनासतना हांगा येवन पावलो. तशें म्हाका म्हजे ध्येय आसलो. म्हाका एक बरें सुटावें कुमसा जाय जे आनी इतले वर्सां सुटावें कुमसा जावन वतलो. त्या खातीर म्हजो मेन एम आसलो सुटावें कुमसा जावच्या खातीर. तशें म्हणून हांव एकलोंत आयलो आनी 3 दीस हांवें तयारी केली. तशें हांव काल बऱ्या तरेन कुमसा जावन म्हाका पवित्र आत्म्यान भरलें. म्हजें नांव मेल्विन डिसोजा. हांव आतां फार्ला फिर्गेजिसो. हांवें युकेंत आसचें. म्हाका थोड्या तेंपा पयलें म्हाका एक इन्सिडेंट जालें. हांवें चिंतनांतले बरी एक थोड्यो गुळयो काण घेतलो हांव. ती हप्त्याक एक गुळी काणूची आसली. ती हांवें 10 गुळयो 10 दिसांनी काण गेल्यो. त्या वेळार म्हाका कठीण कोंकली जाली आनी ताच्या उपरांत म्हाका डॉक्टरा कडेन वचचें पडलें. आनी त्या दाळा डॉक्टरान म्हाका केदाळा हांव आस्पत्रे पावलो. म्हाका पवित्र आत्म्यानंत उडास केलो हांवें खंयची गुळी काण गेल्या म्हणून. तशें जाल्ल्यान म्हाका बरें ट्रिटमेंट जालें. हांव 12 दीस आस्पत्रे आसलो. हांव आस्पत्रे पावतना हांव 80% डॅमेज जाल्लो. म्हजें पोट कुसल्लें, तोंड आनी पुरा कुसल्लें. तशें जाल्ल्यान म्हजो जीव मस्तू रिस्कार आसलो. तशें म्हाका पावल्या हांगा एडमीट केल्या उपरांत एंटीडॉट दिल्या. एनेस्थेसिया म्हाका IV आनी पुरा दिवन म्हाका हांव सादारण बरो आसलो. हांवें हांगा मुल्की पाद्र्यापाक फोन केल्लें. सांगलें हांवें म्हज्या मिसेसान थंय तावन सेमिनेरीन मागयलें, भितरल्या माद्रेन मागयलें, ब्रदर प्रकाशकारान मागयलें. तशें मागण्या वरवीं हांव मस्तू बरो जालो. 3ऱ्या दिसा पावतना म्हजे प्लेटलेट पुरो कंप्लीट डेड जाले. म्हजे वायट सेल्स पुरा गेले. मागीर 4थ्या दिसा उपरांत मागण्यानंत तिके बरें आयलें. 5व्या दिसा म्हाका डॉक्टरान बेश्टायलें की तुजें किडनी कंप्लीट डावन जाता म्हणून. 6व्या दिसा उपरांत म्हजे प्लेटलेट वयर येवंक सुरू जाले आनी इल्ले वयर आयले. हांव 12 दिसांनी डिस्चार्ज जाताना हांव नॉर्मल जालो. तशें म्हाका 12 दिसांनी डिस्चार्ज केलें आनी 15 दिसांनी म्हाका परतून रिपोर्ट आयलो हांव कंप्लीट नॉर्मल म्हणून म्हाका रिपोर्ट आयलो. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गां जेसू, होगला जेसू. जय जेसू. तशेंच घरा गेल्या उपरांत म्हाका म्हळें तुका भायर वचूंक जायना, मनशाक मेळोंक जायना. त्या वयर तुका आमकां थंय युकेंत कठीण थंडाय लागता, मनशाची पिडा लागता. तुज्या म्हळ्यार म्हज्या जिवांत इम्यून सिस्टम नासले वरवीं म्हाका कांय भायर वचूंक जायना म्हणून म्हळें. 1 हप्तो म्हणसर बसलो. 1 हप्त्या उपरांत पयलें मिसा गेलो. मागीर सकाळच चलोवंक सुरू केलें आनी 1 हप्त्या भितर हांव कंप्लीट नॉर्मल जालो. Praise the Lord. Hallelujah. तशें हांव खंयचेय बरो जालो जाल्यार सकड मागण्या वरवींच बरो जाला
आनी ह्या तिंत म्हजे जावन व्हडले आश्चर्य म्हणून हांव देवा कडेन देवाचो उपकार मागता आनी अर्गां दिता. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, जय जय जेजू, हालेलुया, होसाना, हालेलुया. A50. सर्वेस पोरा मोगाच्या रस्त्यारा भेटयता बलिदान. सर्वेस पोरा कुरपेच्या सागोरा मानून घेया राधान. विविध कुटुंबातावो विविध देणी घेवू भावार्थान एक पोटल्या. काळजानी एक जावून मनानी आराधू सोम्या तुका वंदिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, क्रिस्ताच्या मोगान आमकां रावन धरल्यांत म्हणली सांपावलाची कोरिंदकारांक बरयलेल्या दुसऱ्या पत्रांतली उतरां आयच्या दिसा आमी नियाळटाव. हर एक रितीन क्रिस्ताच्या जिवितांतय नवी रचना जावंक आमकां पावणें दिलां आसता. हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना सबार पावटी आमकां ही नवी रचना जावचें, क्रिस्ताच्या मोगान रावन धरलेल्या अनुभव करचे अवकाश लाभल्यात. पूण आमी ते आमच्या वैयक्तीक चिंतपान निर्धारान बरोवन पयस केल्यात. जिवितांत स्विकार करूंक तयार करिनातल्या त्या घडयां खातीर देवा कडचें बोगसाणें ह्या वखदां मागया. सर्व रितीनी देवाचो सांगात जोडणो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया, हांव फातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुतकर, सोम्या काकुतकर, क्रिस्ता काकुळटकर, क्रिस्ता काकुळटकर, सौम्या काकुळटकर, सौम्या काकुळटकर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा भोव भाग्यवान हांव मरियेक आमी आज भक्तीन वंदीत हांव. जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सा पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यान समेस्त मनशां पासत एकलो मेला जाल्यार सकटा मेल्यान म्हण जालें. जियेतल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचें न्ही, बगर आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवान जालो ताचे खातीर जियोवच्याक तो समेस्तां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडां रक्ता मासाचे स्थितीगती प्रमाणे कोणाकच आमी मोल बांदिना.
एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दिश्टीन मोल बांदिल्लें आसा, तरी आतां आमी तशें करिना. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांतय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. हें सगळें देवाचें काम. ताणेंच क्रिस्ता मारिफात आमकां आपणा थंय राजी केल्यान आनी हेरांक राजयेक हाडचें मनियारपण आमकां दिलां. क्रिस्ता थंय सगळो संवसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. मनशांची पथकां ताचे विरोध लेखी नासता. आपणा लागीं तांकां राजी केल्यान म्हणली बरी खबर परगटचें मनियारपण ताणें आमचे ताब्यान दिलां. तर आमी क्रिस्ताचे दूत. आमचे मुखांतर देव तुमकां उलो दिता. देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे लागीं अशें विनंती करता, देवा लागीं राजी जाया. पथकाचें खत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पथकाचें बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. जिवा म्हज्या ताचे पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसरूं नाका. सर्वेस्पर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. तसो सर तुजे अपराध बक्षिता. सक्कड पिडांक वखद दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. सर्वेस्पर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. राग करूंक सवकास, खाकुळतीन उदार. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्ही, वय तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. सर्वेस्पर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. हालेलुया. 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 मुझे काळीज देवा तुझे कुशेक कल कर आनी उपकार कर तुझे धर्मशास्त्र म्हाका शिकय. हालेलुया. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या. पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. सपूत घालन दिल्लें उतर मोडिनाका आनी सर्वेस्परा मुखार आण घालन बसयल्लें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता, सपूत घालचोच न्हय. आकाशाच्या नांवान सपूत घालिनाकात, कित्याक देवाचें सिंहासन तें भुमीच्यान सपूत घालिनाकात, कित्याक देवाच्या पांयांची मणय ती. जेरुसलेमाच्या नांवान सपूत घालिनाकात, कित्याक व्हड रायाचें शहर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सपूत घालिनाकात, कित्याक एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकनाय. तुमचें उलोवणें जाय जंय वय वा न्हय, हाचे प्रांत चडीत कितेंय आसल्यार तें देंवसरांत हांव येता. देवाचें उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, पातयणी आमच्या जिवितांत महत्वाचो पात्र खेळटा. जर तर एका व्यक्ती थंय म्हाका पातयणी आसा, तर सर्व संगतींनी ताचे थंय कितेंय म्हाका सांगूंक आसा जाल्यार खंयच्याय संगतींनी म्हज्या जिवितांत ताचो आदार जाय तर हांव कितेंच पाटी मुखार चिंतिना. बगार पातयणेन तो म्हाका सांगात दिता. म्हजें सगळें कितेंय उतर हांवें उचारिल्लें तो ताचेच तकी दवरता. म्हणलें चिंताप आठवून आमी भद्रतेन आसाव. म्हणलें चिंतून जियेत हांव. जर तर एका व्यक्ती थंय पातयणी ना, तर खंयच्योय संगती ताणें घाल्यो जाल्यार, म्हज्या जिवितांत सांगल्यो जाल्यार हर एक रितीन ताच्यो संगती रुजू करूंक कारणां दिलीं जाल्यार हांव ते पातयेना. त्या खातीर सबार पावटी तीं कारणां सोदून आमी तें रुजू करूंक हर एका वयर आण घालता, सपूत घालता. कित्याक आमच्या जिवितांत हांव एक निर्दिश्ट चिंता आसा जाल्यार
तें पातयेणेन आनी एकल्याक दिवंक सलीसायन आमकां साध्य जायना. त्या खातीर आज जेजू आमी आयकलेल्या त्या वांजेलांत स्पश्ट करता, खंयच्याय संगती वयर सपूत घालनासतना आमची जिणी जर तर संपूर्ण समर्पणान देवाचेर पातयेवन आमी जियेता तर पेल्या संगी त्याच पातयेण्यान जियोंक आमकां साध्य जाता. आमचें उणेपण अस्कत काय आमकां सबार पावटी दुबावाचें करता तरी हर एक रितीन जर तर म्हजो भावार्थ देवातय तीर आसा तर म्हजी जिणी बरी जाता म्हणलें आयचें पयलें वाचप आमकां स्पश्ट करता. सांत पावल ताचो अनुभव दिवन हर एक रितीन कोरिंताच्या त्या प्रजेक परत क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां रावन धरल्यात. त्या खातीर जर तर तूं क्रिस्तांतय जियेताय जाल्यार तूं एक नवी रचना. हर एक रितीन तें देवाचें काम जावन आसा. देव त्या सर्व संगतींनी आशिर्वाद पाठयता म्हणलें तो आपल्या अनुभवान स्पश्ट करता. तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हे दोन म्हणसर आमी जिवन आयिल्ली आमची क्रिस्ती जिविताची चाल आमकां कितें शिकयता. देवाचेर पातयेणी दवरन हर एका संगतींनी भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान पेल्या थंय जियोंक तो आपयता. त्या खातीर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन देवाचेर पातयेल्ली, देवाक आदारीत जाल्ली आनी देवाच्या मोगान आरावन धरलेली ही संवसारी जिणेची चाल आमी जियोवया आनी देवाचें प्रतिरूप जावन संवसारांत भाव बांदवपणाचो स्पिरीत रुथा करया. आमेन. गीत नंबर C14 C14. भेटयता बापा उडोवाyn तुका दयेन तुगे कानीक आमची तुका ती मानवोदी उडोवाyn हाडू तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासा रक्ता बदल म्हणून मागता भेटयता बापा उडोवाyn तुका दयेन तुगे कानीक आमची तुका ती मानवोदी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयस सेवेच्या देवाक सर्वीस पॉवर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा केरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पितांव आनी तुज्या हातांतली परतून घेतांव. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सगळे आसो आमची काळजां उबारुया. ती सर्वीस प्रार्थना उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तया आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकुळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचीं केलीं. ह्या खातीर सगळीं रसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा थारान मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 dălvăranso सर्वेस portum. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा, सर्गी तुका जय,
नावी येता ताका जग सर्गी तुका जग सर्गी तुका जग सर्गी तुका जग सर्गी तुका जग. बापा करस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणे कराराचें हें रगत फातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गुट परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकोळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिय देवाचे माये सांगाती भगवान सुजेती सोपती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जोसेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकाय येव तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. किती आरज वडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकां शांती दियात.
देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हाका पावना देवतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D64 D64. सोम्यादिकान सर्गीचे पोषाणात्मी जिणयेचे दैवी नाता कमोगान एकठांवचे ती सोम्या देणे तुझे. जिवितासो उंडो तुमकां हांव दिता. सस्नी जिविता तुमकां हांव आपयता. घेया खाया अमर जाया सर्गीचे मानाक दादोसया. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा भगवंत अंकुवार मरिये सोगडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच अंकुवार मायेच्या आनी सगळ्या तुझ्या भक्तांच्या सांगाता सासनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावय म्हण आमी कालतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून याद क्रिस्तच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता. देवाचे बोड उपकार. निमाण गीत नंबर E18. उपकारी काळजान दिनवाशी मोन सोम्या करगां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत परत्या करता सो बाबुड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता. सतांनी तेंची आदार दिता. जिविताचे वाटेन चलयता. उपकारी काळजान दिनवा शिमोना सोम्या करगां दिव्या. देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत परत्या उपकार तासो बाबुड्या. मोगाळ पुता सोवे अंकुवार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.